जीवन है मुझे अर्पित तुका करसांतां तुका आराधन बापा जीवन है मुझे अर्पित तुका करसांतां तुका आराधन बापा जीवन है मुझे अर्पित तुका महिमा तुका दिता स्तुती तुझी करता बेसाव तुझे मागता करून प्रणाम महिमा तुका देता स्तुती तुझी करता बेसाव तुझे मागता करून प्रणाम करसांतां तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजे स्वीकार कर जेजू करसांतां तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजे स्वीकार कर जेजू करसांतां तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजे स्वीकार कर जेजू करसांतां तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजे स्वीकार कर जेजू अर्धा तुका दिता वडवी तुझी गाता काकू तुझी मागता पाया पडून अर्गा तुका देता वडवी तुझी गाता काको तुझी मागता पायांक पडून करसांतां तुका आराधन अतल्या सर्वस्व मोजे भेटयता आज करसांतां तुका आराधनाज्ञा सर्वस्व मोजे भेटयता आज करसांतां तुका आराधन अतल्या सर्वस्व मोजे भेटयता आज करसांतां तुका आराधनाज्ञा सर्वस्व मोजे भेटयता आज नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करूंक सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करूंक सेवा Alleluia amen Alleluia amen Alleluia
घडी दोळे आमचे हात जोडी आमकां समेची सुमुखां हाडया. आमी आयल्या जेजू सरशी नितळ जावन जिवीत जोडूंक. आमच्या कुडींत, आमच्या जिवांत, आमच्या आत्म्यांत निर्दोशी जावन जिवंक आनी ताजें येणें, ताजो येवकार, ताजें बिडार ताणें आमचे थंय येवन करूंक आमकां आमी नितळ जावया. देवाच्या उतरां वरवीं आमी नितळ जाता. देवाचें उतर आमची चिंतनां, आमची भोगणां, आमची उतरां सर आमची कामां करण्यो नितळ करता. जितलें चड आमी देवाचें उतर आयकता, जितलें चड आमी वाचता, ताजो नियाळ करता, ते आमच्या जिविताक आमी सरी करता, लक्ती करता, तेन्ना आमचें तें असलें सर ताचें मेळ्ळें वायट या सर ताची कुसाडाय संपूर्ण भायर वेता. आनी कितें बरें आसा तें मात्र आमच्या मनांत, काळजांत, कुडींत, आत्म्यांत उरता. त्या वेळार आमी हाळू जाता. त्या कुडींत ती मनांत, काळजांत आमी हाळू जाता. कसली जडाय म्हणली आमचें तें भोगाना. ल्हान भुरग्यां बरी आमी जाता. कोणाय कितें तुमकां तुमच्या मनांत, तुमच्या काळजांत, या तुमच्या कुडींत, ह्या तुमच्या सगळ्या जिवितांत जडाय भोगता तर ह्या घडये ती सर जडाय जिवीच्या मुखार हाडा. नानांत तर असो कोड म्हण येता आमच्या कुडीक, ह्या जिवाक, ह्या आत्म्याक लागला तर सुम्या तूं कुशी व्हरताय तर म्हजे तो तो खाड म्हणून आमी मागया. कित्याक देवान तुका म्हाका आमकां रसताना ताज्या सारक्या सोन सुरपाय असो जावन रसला. आनी देव आमी जनाव तो भाग्यवंत, पवित्र, ताजे तें कांयच मेळ्ळें म्हणलें, अशुद्ध म्हणलें ना. तो जावन आसा नितळ, निस्कळ, निर्मळ, आयबावीन, खातावीन. आनी तेंच सारकें स्वरूप देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिवन रसला म्हणटा देवाचें उतर. रसताना तसो रसलो वय, आमकां अस्तित्वाक हाडटाना तशेंच ताणें हाडलें वय. ल्हान भुरग्यां बरी, आंजां बरी, कुडींत नितळ, निस्कळ, मनांत नितळ आनी शुद्ध, आनी आत्म्यांत पवित्र आनी भाग्यवंत जावन ताणें तुका म्हाका आमकां अस्तित्वाक हाडिल्लो. पूण ह्या संवसाराच्या वस्यां वरवीं, संवसाराच्या ओडण्यां वरवीं, ह्या संवसारांत आसलेल्या कल्माश्यां वरवीं जावं पर आमच्या कुडीक, आमच्या जिवाक आनी आमच्या आत्म्याक एक काळबान म्हणल्या बरी लागला, चिटकाला. थंय काडूंक ताणें मनीस संवसाराक येवची गरज पडली. आज ती रुजवात तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळ्या. आपल्या उतरा वरवीं तो आमकां नितळ करता. आपल्या रक्ता वरवीं तो आमकां धुवन परत जियेशी करता. आनी आपल्या आत्म्या वरवीं तो आमकां परत आमच्या आत्म्याक बोळ दिवन जिवाळ करता. तेंच सारकें, तेंच स्वरूप परत आपणावच्या खातीर जिवच्या पांयां बसून आमी नियाळ करया. आपल्या सारक्या सुरपायाच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती घेवन मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी आपलो श्वास ताणें पुंकलो. व जेन्ना देवान तुका म्हाका आमकां रचलो, ताच्या सारक्यासो आनी स्वरुपासो जावन ताणें रचलो. दोळे धांपून नियाळ करया आनी गावया. सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती काढून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो. मोनी सातांनी जाय
रचलो धरणीची माती काढून मनशाक ताणे केलो ताच्या नाकाच्या फोडांनी जीवा श्वास फुंकलो मोनिसातांनी जायती जीवो प्राणी जालो जीवासा मोजे थई जीवासा तोजे थई पूण जीवी ना आमचे खंय जीवासा मोजे थई जीवासा तोजे थई पूण जीवी ना आमचे खंय जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक संवसारांतलो सगळो लोक देवाची ती भुरगीं देव स्वता मोनी जालो आमकां व्हरूंक सर्गी ताका वळखून ताका मानून जियेता ती सगळीं जातेली ती जेजू सोवे सर्गीची ती दायची संवसारांतलो सगळो लोक देवाची ती भुरगीं देव स्वता मोनी जालो आमकां व्हरूंक सर्गी ताका वळखून ताका मानून जियेता ती सगळीं जातेली ती जेजू सोवे सर्गीची ती दायची जीवासा मोजे थंय जीवासा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे खंय जीवासा मोजे थंय जीवासा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे खंय जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक आपल्या परजेक जेजू दिता सदांच बाळची शांती ताची स्तुती करतेल्यांक लागता करपा ताची ताच्या मोगान जियेतेल्यांक मेळटा खरे जिवी जेजू संगी रावन आमकां जावया ताचे निशीस आपल्या परजेक जेजू दिता सदांच बाळची शांती ताची स्तुती करतेल्यांक लागता करपा ताची ताच्या मोगान जियेतेल्यांक मेळटा खरे जिवी जेजू संगी रावन आमी जावया ताचे निशीस जीवासा मोजे थंय जीवासा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे खंय जीवासा मोजे थंय जीवासा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे खंय जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक खरेंच जेजू आयला तुका म्हाका आमकां हर एकल्या सुटका दिवंक कित्याक एकूट जावन आसा ताचें मंदीर ताचें टेंपल ताच्या सारक्याच्या आनी स्वरुपाच्या मनशांच्या कुडींत तो बिडार करून कुशी व्हरता म्हणलें आमी जाणा पूण ह्या संवसाराक आमी लब्धून आशेवन खुडमुळ्ळी
हें तेंपल आमी जावं बरो भ्रश्ट केला. भ्रश्ट जाल्ल्या कुडीन तो येवन बिडार करूं शकना. खंयसर मेळ्ळें आसा अशुद्ध आसा थंयसर तो प्रवेश जायना. कित्याक तो पवित्र आनी तो पवित्र सिंहासनाचेर बसून आपले रास चलयता. आनी जेन्ना एक जागो पवित्र जाता त्या जाग्यार ताजी पवित्र पर्ज सांगाता मेळटा थंयसर तो येवन प्रत्यक्ष जाता. देखून शुद्ध मोनानी शुद्ध काळजांनी आनी नितळ निश्कल निर्मळ कोडींत तो येवन बिडार करूंक खुशी व्हरता. देखून ही आमची कूड ताच्या सारक्याचे आनी सुरपाचे जावन रसिल्ली ताजे खातीर न्ही आमचे खातीर. सबार फुटी आमी चिंता ही कूड आमचे खातीर आमी रसिल्ली. पूण देवाचें उतर सांगता तुमी तुमची सास्त न्ही. व्हरतें मोल दिवन तुका म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां आनी आमकां ताची करून घेतलां. देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचें उतर. पूण ह्या कुडीच्या सबार विस्व्या मुखांत आमी ताका महिमा दिसय, ताची स्तुती करी जाय, ताका वाखाण जाय, नांव हाड जाय, ताची सेवा साकरी करी जाय. त्या खातीर ह्या कुडीचे विस्वे ताणें आमकां दिल्ले आनी हर एक विस्वो ताणें भलायकेंत दवरून दिल्लो. पण आज आमच्या कुडीच्या विस्व्याचीच भलायकी आमी होगडायला जावेत. दोळ्यांक सारकी दिश्ट ना, कानांक सारकें आयकना, ह्या उलयतना आमकां सुडाळ स्पश्ट उतरां सुटनात. ह्या आमच्या हाता पांयांक आतां बोळना कामतात अस्कत जाल्या. ह्या काळजांत बेंबिरांत कावजिने आकांत धडधडे ह्या कुडीच्या हेर विस्व्यांची अस्कत काय. मतींत ना समाधान, जावं मन चंचल जाला. ह्या जिवितांत आमकां जबारपटी अशें भोगलां निरासपण, एकसुरपण, सबारपटी देजस्पर जावनी आमी जियेव आसा जावं पुरो. आनी त्या वेळार आमकां कळ्ळा जाय आमी जिवीत होगडायलां म्हणून. जेन्ना आमच्या कुडी भितर आमकां जड जड जाता, जेन्ना आमच्या मनांत बेजाराय कंत आमकां दसता, जेन्ना आमच्या काळजांनी एका ताची भिरांत खावजेनी आमकां बेश्टयता, खंडीत जावन आमकां समजा जाय, कळ्ळा जाय की आमच्या सुम्या जेजूचें हजारपण थंयसर ना म्हणून. जर तर तो थंयसर आसा खंडीत भिरांत कावजेनी आकांत आमकां आसूंक न्हूच, कसलोच खंत हुस्को आमकां आसूंक न्हूच. कित्याक सुम्या सदांच तुमी खुशाल रावा म्हणलें, सुम्या सदांच तुमी संतोश पाव म्हणलें तें उतार आमकां आमी विचारूंक जाय. हांव कित्याक संतोशान ना, हांव कित्याक समाधानेन ना, हांव कित्याक कंतिश्ट बेजारांत आसा. वय मरी मगदलेनाक तशेंच बगलें, जेन्ना तिणें सोम्याक होगडायलो या तिजे तावन सोम्याक काण व्हेलो, तिस कंत तिस बेजाराय वय घेवन ती सोदता, हेने तेणें भोंवता. पण जेन्ना सोमी तिका मेळटा ती संतोशान उल्हासान उमाळटा. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत ती कितें तें उणेंपण आसा एक घडी आमकां विचारया आनी पळोवया खंयसर कसलें मेळ्ळें, कसलो खाळोक, कसलें अशुद्धपण जावं आमच्या दोळ्यांनी, कानांनी, आमच्या तोंडांत, ह्या आमच्या उतरांनी, आमच्या बोगनांनी, आमच्या करण्यांनी, ह्या आमच्या योजनांत, आमच्या सर तरेच्या हाल चालांत, आमच्या मनोभावांत खंयसर कितें तें आसा देवाक मानवानांतलें ही घडी आमकां विचारया, नियाळ करया आनी सुम्याक आमकां आमी ही कूड ताजें मंदीर जावन भेटोवंक तयार करया आनी गावया. देवान म्हाका रचला ताच्या सारकें आसो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपा आसो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवा आसो, संवसाराक ताणें म्हाका हाडला गुर्तवो ताच्या मोगा आसो.
सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो सारक्या सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो सारक्या सो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुर्तो मोगासो
जन्मळान जीव दिवन सुपर राखत ज्ञान मनशाची कुडूस कांयच उपकाराक पडना जर कुडींत जीव आसा पूण देवान दिल्लो तो पवित्र आत्मा आमचे थंय ना तर कित्याक जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती जावन आसा देवाची भुरगीं आनी कोणा थंय तो आत्मा आसा ती केन्नाय देवाक अब्बा बापा म्हणून उलो करूंक शकतात बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियोंक शकतात आनी कोणा थंय तो पवित्र आत्मा जियेता तांचे थंय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा येवन जियेतात मात्र न्ही तसो पवित्र आत्मा आमकां धैर्य दिता बळ दिता जिवीत दिता आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेना तर आमी भियेता कशें ते शीस पवित्र आत्म्याचें देणें आपणावच्या पयलें तांकां आसतानी एका काळोखाच्या कुडांत पिचार केलें दारान धांपून ते भितर आसले जुदेवांच्या भियान ते लिपोवन आसले पूण जेन्ना पवित्र आत्मा तांचेर आयले ते धैर्यादीक जाले तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेन्ना तो पवित्र आत्मा आमचे थंय बिडार करता वयतर आमी धैर्यादीक जाता मात्र न्ही सुटसुटीत जाता बळादीक दैवीक बळ दैवीक सकत आमकां चलयता दैवीक जानवाय आमकां चलयता पवित्र आत्म्याची सर देणी आमकां चलयतात मारणी पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक साध्य जाता देखून तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत देवान बसयलेलो जेजून बसयलेलो तो मजतदार पवित्र आत्मो येवन बिडार करता वयतर आमी देवाची भुरगीं जावन देवाच्या एकवटांत आसा म्हणयत आनी जे कितें ताका मानता तेंच करूंक आमी शकता कित्याक जो हांव जेजूच्या शिसांनी म्हळां तुमचे भितर आसा तो संवसारांत आसलेल्या प्रास चड बळा अदीक मात्र न्ही तो पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेता वय जाल्यार आमी देवाच्या घराण्याची ह्या खापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेलेली कित्याक तो पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेता देखून ह्या संवसाराच्या त्या खोट्या आत्म्याचेर आमी जैत व्हरूंक शकता तस पवित्र आत्मा आमचे थंय हर एकल्यात येवन बिडार करूं देवाची भुरगीं म्हणल्या आनी संपूर्ण तरान जेजूक वळख खाल्ल्या जेजूक सत मानतेल्या जेजूचो मोग करतेल्या जेजूचे उपादेश पाळतेल्यांक ताणें तो बसयला एक मजतदार हांव तुमकां दितलो तो तुमचे सगळें सदां काळ रावतलो संवसार ताका देखाना संवसार ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखातात कित्याक सदां काळ तो तुमचे सगळें बिडार करता देखून म्हणटा जेजू तसो पवित्र आत्मा आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी बिडार करूं आमकां धैर्य दिवं बळ दिवं स्वता नितीच्या जिविताच्या उजवाडाच्या आनी सशेंस जैताच्या वाटेन तो आमकां चलोवं सर ताचें बेंबिरांत आमचें तें आसलें तें काडूं म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळ जिये म्हणून हर एका घडये तो आमचे सगळें आसा म्हणलें तें सत आमी मानून घेता तर खंय वचोंक की आमी भिवची गरज ना कोणा कडेन उलोवंक की आमी भिवची गरज ना खंयचेंय काम करतना कितें जायत म्हणली भिरांत आमकां गरज ना कित्याक तसो पवित्र आत्मा आमकां धैर्य दिता बळ दिता जानवाय दिता गिन्यान समजोनी दिता कितें करी जाय म्हणल्यार त्या घडये तो आमकां कळयता कित्याक त्या वेळार तुमी कितें म्हणात जाय तें तुमी चिंता करची गरज ना म्हणलो जेजू आपल्या शिसांक कित्याक तोच पवित्र आत्मा तुमकां उगडापें करता त्याच पवित्र आत्म्या सक्तेन आनी कृपेन आमच्या जिवितांनी कितें सफळ जावचे खातीर आमचे थंय मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत हर एकल्यात येवन तो बिडार करूं म्हणून मागया आनी गावया म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां खाल जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये सदा काळजी
मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर मन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर मन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर मन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर काळेज मोजे खलते कर जीवित मोजे भोळे कर काळीज मोजे कांते कर जीवित मोजे भोळे कर काळीज मोजे खलते कर जीवित मोजे भोळे कर काळीज मोजे कांते कर जीवित मोजे भोळे कर मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आज्ञा मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये डोळ्यांक मोज्या दिश्ट दी जिबेक मोज्या लगाम दी दोड्या मोजा दिश्ट दी जीवेक मोजा लगाम दी डोळ्यांक मोज्या दिश्ट दी जिबेक मोज्या लगाम दी दोड्या मोजा दिश्ट दी जीवेक मोजा लगाम दी कानात मोज्या उतरा घाल मौनात मोज्या जणवाय घाल कानात मोजा उतरा घाल मौनात मोजा जणवाय घाल कानात मोज्या उतरा घाल मौनात मोज्या जणवाय घाल कानात मोजा उतरा घाल मौनात मोजा जणवाय घाल मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये हातांक मोज्या बळ दे कामाक मोज्या फळ दे हाता मोजा बोल दे कामाक मोजा फोड दे हातांक मोज्या बळ दे कामाक मोज्या फळ दे हाता मोजा बोल दे कामाक मोजा फोड दे पायांक मोज्या सांबाळवण जिणी मोजी सुफळ कर पायांक मोजा सांबाळवण जिणी मोजी सुफळ कर पायांक मोज्या सांबाळवण जिणी मोजी सुफळ कर पायांक मोजा सांबाळवण जिणी मोजी सुफळ कर मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या
सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या मोजे तैंजिये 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 वय आज जेजू तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय हर एकल्या थंय जियोंक रावोंक येवन बिडार करूंक कशी व्हरता पण ताज्या पयले हांवें आनी तुवें आमी जेजूक देवाचो पूत म्हणून स्विकार करूंक जाय कित्याक ताजे थंय बापाक आमी वळखूंक जाय जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणलें तें उतार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें सत जावंक जाय ताका स्विकार केल्ल्या होर एकल्याक ताणें देवाचीं भुरगीं जावनचें भाग जोड दिलां आनी खरेंच जेजू देवाचो पूत मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून कोण सत मानता ताजे थंय पवित्र आत्मा बिडार करता म्हणटा जो हांव जेजू शिस देखून आज जेजू वळखल्यार मात्र जेजू स्विकार केल्यार मात्र ताका सत मानल्यार मात्र तुका कुडीची मोतीची काळजाच्या आत्म्याची जिवाची आनी आत्म्याची संपूर्णकायची भलायकी जोडूंक साध्य जाता संपूर्ण सुटका संपूर्ण सोडवून कुडीक संबंध जाल्या सर तरेच्या पिडेशिडेंतली जिवाक संबंध जाल्या सर तरेच्या पातकाच्या बांदपासांतली आनी आत्म्याक संबंध जाल्या सर तरेच्या ह्या संवसाराच्या वस्यांतली कित्याक पवित्र आत्मा तुजें तें बिडार करता वयस जाल्यार तो ह्या संवसाराक तुका लाभदाशें करिना कित्याक जो हांव जेजू शिस म्हणटा आमचे सवें आसा तो पवित्र आत्मो संवसारा सवें आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बलिश्ट म्हणून पवित्र आत्मो आमकां देवाचें भुरगीं जावन जियोंक वाट दाखयता पूण अशुद्ध आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराची जावन जियोंक शिकयता देखून खरी साक्ष जावन आसा रुजवा जावन आसा जेजू आनी जेजू थंय तुका उदकान रक्तान आनी आत्म्यान आमी संपूर्ण तरान नितळ जाता निर्मळ जाता निश्कळ जावन पवित्र जावन भगवंत जावन देवाचीं भुरगीं जाता ही जावन आसा रुजवात पवित्र आत्म्याची कित्याक पवित्र आत्मा जावन आसा सत म्हणलें आमी आयकले आनी कोणें ताज्या पुता जेजूक स्विकार केला ताणें बापाक स्विकार केला देखून आज जेजून आमकां बापाची खरी वळख दिल्या आमी क्रिस्ताचे वयसर क्रिस्त बाप आसो या देवा आसो आमी जाता देवाची भुरगीं कित्याक तो जावन आसा मध्यस्थ तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवें एकवटावंस बापाची खरी वळख दाखोवन दिवंस कित्याक सगळें बापान पुताक कळीत केलां आनी कोणाक पूत कळीत करूंक कशी व्हरता तांकां तें कळीत जाला म्हणटा देवाचें उतर तूं आनी हांव जेसो मोग करता वयता सर गुट सर मिस्तर सतान तुका आनी म्हाका आमकां तो कळीत करता कित्याक आमी ताका मोगाची जितले आमी जेजूक मोगाची जाता तितले सर ताचे गुट सर ताचे मिस्तेर सर ताची सतां आनी सगळींच्या राजा विशयान सगळें तो तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता देखून जेजू पूत देवा असो म्हणून स्विकार करा जेजूक देवान धाडलोलो म्हणून स्विकार करा जेजू देवस मनीसा संवसाराक आयला म्हणलें स्विकार करा आनी पळया तुजो संबंद जेजू सवें घट जाताना सर्गींचें राज तुका आनी म्हाका आमकां उक्तें जाता सर्गींचें दायज तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाता जेजू थंय आमकां सोंसण्याचें जिवीत आमकां उगडापें जाता तेंचो जिवीत जोडूंक सोंसण्याचें जिवीत जावन अशा जेजूच्या एकवटांत रावूंक त्या जेजूक देवाचो पूत म्हूण स्विकार करून घावया जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो
जेजू क्रिस्त सर्गिंसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीसो सोमी आमा पत्क्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो माका रसला माका पोसला म्हाका रसला म्हाका पोसला माका वेचला माका राखला म्हाका वेंचला म्हाका राखला जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गिंसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीचो सोमी आमा पत्क्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो मुजो रक्षक मुजो शिक्षक मोसो रक्षक मोसो शिक्षक मुजो दाता मुजो आधार मोसो दाता मोसो आधार जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गिंसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यासो धनी आमा सर्वांसो मोसो गवळी मोजी सवळी मुजो गवळी मुजी सावळी मोजे जीवी मोसो निष्क्रिय मुजी जिवी मुजो निस्क्रिस जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गिंसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीचो सोमी आमा पत्क्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो
पूत देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो जेजू पूत देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पक्यासो धनी आमा सर्वासो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पक्यासो धनी आमा सर्वासो सोमी आमा पक्यासो धनी आमा सर्वासो जेजूक वळखल्ल्यांनी जेजूक सत म्हणतल्यांनी जेजू सांगात जोडलेल्यांनी केन्नाय खंयच्याकच भिवंची गरज ना कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेच्या पयनार तो तुका म्हाका आमकां सांगात दिता तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावंक आपल्या दुतांक तो आज्ञा दिता खंय गेल्यार तूं एक सुरोणेय सोमी तुजे सोमे आसा कलक्या पालक्यान हांव चलता तरी भिवंची गरज ना कित्याक सरस्प म्हजे सोमे आसा ताजो दांडो ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हणटा देवाचें उतर दुस्मानाच्या दोळ्या म्हाका तुका एक मेज तो मांडटा सगळ्या तुज्या जिवितांत ताची दया माय काकलो तुका सांगात दितली मात्रेणी पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर तो तुका चलयतलो नितळ शांत उदका लागीं तो तुका व्हरतलो तुज्या आत्म्याक नवो जीव दितलो सरस तुजो गवळी जावन तुजें राखवण करतलो त्या जेजू मुखार आमी सगळीं उबे रावया आनी तुजें म्हजें आमचें पयन त्या जेजू सवें आसतना हरये घडी करूंक कशी व्हरया जिणेच्या पयनार सोमया म्हजो खरो इश्ट तूं ताजी इश्टगात आमी आपणावया ताका तुजो म्हजो आमचो खरो इश्ट जावन आमी स्विकार करया संवसारांतले इश्ट तांचेर आमची बातयेनी नाका त्या एक दीस आसात अनेक दीस आमकां सोड वेतात पूण जेजू सदां काल तुजे सवें म्हजे सवें आमचे सवें रावता त्यास जेजूक आमी घट्ट धरया तुजो म्हजो आमचो जिणेस सांगाती म्हणून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयनार तुजो म्हजो आमचो खरो पातयेन असो विश्वासी इश्ट म्हणून स्विकार कर ताजो सांगात आपणावन आनी ताजें वय उतार स्विकार करून ताजे तावन आमी जिवीत जोडया आनी गावया जिणेच्या पयनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेच्या पयनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो खरो इश्ट तूं जिणेच्या पयनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो खरो इश्ट तूं सांभाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांभाळताय म्हाका सोडयताय जिणेच्या पयनार सोमया म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं
दिलाय तुझो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय वेडार तुजी केलाय विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय वेडार तुजी केलाय जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं सम्या मकार आमी दिमी घालया ताजो आशिर्वाद आमी जोडया सर्वेस पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हवळी एकल्याचेर आनी कोणाचो उदास करांक सजीच्या पांयां तळेवन आमी मागलें तांचेरी आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया देवा बापा हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएक देवा हरसून गावया देवा बापा हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएका देवा हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया